ऑल विशिंग यू अ व्हेरी हॅपी बर्थडे. आणि जेन्ना आमी बर्थडे म्हणटा आनी जेन्ना तुमचो कार्यकाळ पळयत जाल्यार कितलींच वर्सां जाल्यार सामाजीक शिक्षणांतूय आसा, तशेंच एड्युकेशन एवरीथींग. हाऊ इट हॅज बीन अ जर्नी फॉर यू फॉर द पास्ट सो मेनी इयर्स इन एवरी ऑल fields? See, my journey in a social work, in education, started way back in 1971. So June 9th of June 1971, I first of all participated in public life as a teacher. And since then the journey is on. As a teacher for almost 16 years, then as a sarpanch of the village for about 6 years, and then 84 onwards as an MLA. Since last 84 to till today, so 25 plus 16. So it becomes almost 31 or 41 years. So it has been a very joyful journey for me. Whenever we think about birthday, we always recollect म्हजी वर्सां कशीं गेलीं आसतलीं आनी एक वर्स वाडलें. सो हितूंतल्यान चिंतीत जाल्यार कितें चिंतप येता? हय, चिंतप म्हणल्यार अशें की माय जर्नी हॅज बीन अ व्हेरी सक्सेसफूल जर्नी. फर्स्ट ऑफ ऑल, माय कॉन्ट्रिब्युशन टू द फील्ड ऑफ एज्युकेशन, not only for the village of Shiroda or constituency of Shiroda, but also for the country, for the state, I would say. कित्याक फॉर एग्जाम्पल 2001 आमी कॉलेज स्टार्ट केल्ली, इंजिनियरींग कॉलेज. त्या कॉलेजाक 26 वर्सां जाल्लीं आसात. आनीक तितूंतल्यान जवळ जवळ 3000 इंजिनियर्स फ्रॉम वेरियस पार्ट्स ऑफ गोवा, they got studied, they got completed their degree, and आज ते आख्खे जगभर आसात. म्हजे हिसपान सादारणशे 500 ते 1000 इंजिनियर्स जे आसा पळय न्ही, ते आज युरोपियन कंट्रीज, अमेरिका आनी ऑस्ट्रेलिया आनी इवन आमच्या इंडियेंत ऑलमोस्ट ऑल मेजर सिटीज दे आर वर्किंग देयर इन विथ मल्टीनॅशनल कंपनीज. माय अनदर कॉलेज, दॅट इज होमिओपॅथी, which I studied way back in 1998. त्या कॉलेजींतल्यान 800 सुमार डॉक्टर्स जाल्ले आसात. सो नाव दीज डॉक्टर्स, मेजॉरिटी ऑफ देम, दे आर वर्किंग इन वेरियस मेडिकल इस्टाब्लिशमेंट्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. They are also working in private establishment, also in the government establishments as homeopathic doctors. So it's not a small thing. Plus my own campus, which has got at any given point 2000 students, right from nursery up to the college level. So 2000 भुरगे आसप म्हणजे 2000 कुटुंबां, फॅमिलीज जाल्यो. त्या फॅमिली कडेन म्हजो कॉन्टॅक्ट, त्या फॅमिलीच्या फुडारा संबंदी आय ऑलवेज ट्राय टू कॉन्ट्रिब्यूट, like by way of education, by way of good virtues among the children, by way of promoting sports, art and culture among the students. Like for example, I tell you, it's not just single man's contribution, but today I can proudly say that 30 of our boys from the village of Shiroda, they are playing football for various prominent clubs of Goa. 30 भुरगे आसात. आनी तातूंतलो एक तर बॉब जॅक्सन म्हणून जो भुरगो आसा पळय न्ही, हू वॉज स्टडींग इन अवर कॅम्पस, तो भुरगाचो सेकंड गोलकीपर अंडर द नेट इन FC गोवा. FC गोवाची टीम जी आहा, त्या टिमी भितर तो सेकंड गोलकीपर म्हणून आज काम करता. सो प्रोफेशनल टीमीन आहा तेंच्या? That boy must have moved at least 4-5 countries along with the team. तर अशे पद्दतीन फुटबॉलाक मेळ्ळें आसा. पयर आमी 4 दिसां पयलीं आमची टीम जी आहा पळय न्ही, ते 3 डिविजनाक आमची चॅम्पियन जाल्ले, गोवा चॅम्पियन जाल्ले आसात. द टुर्नामेंट ऑर्गनायज बाय GCA, गोवा क्रिकेट असोसिएशन. सो ज्या भाशेन तुमी पॉलिटिकल करियर स्टार्ट केल्लो आनी ज्या भाशेन आयज स्पेशली जेन्ना आमी शिरोड्या म्हणटा आनी ताका नांव शिरोडकारान हाडलां, केन्ना चिंतलेलें बाबा अशें जातलें? ओ कॉन्फिडंट दॅट यू वूड मेक अ मार्क फॉर द नेम ऑफ? सगळी कितें कामाक्षीची कृपा, देवाची कृपा, देवाचें बेसांव हें जाय पडटा. तें जर ना जाय जाल्यार मनीस कितलो व्हडलो आसूं आनी बारीक आसूं, तो तितलें कॉन्ट्रिब्युशन करूंक शकना. सो देवाची कृपा जी म्हणटा पळय न्ही, दॅट सम सुपर पावर, तें प्लेसींग हाडचें पडटा. हांवें चिंतनाशिल्लें की म्हजे कडल्यान इतलें मोठें काम जें आहा पळय न्ही, तें आमच्या मतदारसंघा खातीर आनी गोंया खातीर जातलें अशें म्हणून कळ्ळें. आय वॉज जस्ट हॅपी वीथ द सरपंच पोस्ट. म्हाका जो तेन्ना तो सुद्दां कसो, इट वॉज द एक्सिडेंट बाय फ्लूक. हांवें चिंतनासलें की हांव सरपंच जातलोच म्हणून. आमी चिंतलें की बाबा आमी एक 500 भुरगीं मुखार सरया आनी आमची डिफिकल्टी गांवां जी आहा पळय न्ही, नो वॉटर, उदक ना, लायट ना सारकी, हें आमी सॉल्व करया अशें म्हणून. म्हणजे तो तें एक ल्हानशें प्रिंसिपल घेवन आमी जे मुखार सरले.
आनी म्हाका सरपंच जावचो पडलो. इट वॉज अ बर्डन फॉर मी दोज डेज, कित्याक बोल्सां 5 रुपया आसनाशिल्ले तेन्ना हय. आनी मागीर तुका पणजे वचपाचें, फोण्या वचपाचें, काम करून घेवपाचें. इट वॉज अ बीग टास्क. पूण तितूंतल्यान म्हजे फ्रेंड सर्कल आनी म्हजी स्वताची कापास्ता तितूंतल्यान आमी तरोन गेले आनी सक्सेसफुली काम केलें, परफॉर्मन्स दिलें. आनी तें परफॉर्मन्स दिलें म्हणून लोकांनी मागीर सेगीत मागीर 5 वेळा निवडून दिलो, सेगीत सारको कंटिन्युअसली, रायट फ्रॉम 1984 टील 2007. 2007 म्हाका सेटबॅक येयलो, पूण परत लोकांनी म्हज्याच कार्यकर्त्यांनी परत 17 कमबॅक केलें. मागीर 17, 2017, 2019, 2022 अशीं 3 इलेक्शनां साबार सारके जिखले. You have gone through ups and downs. What has been your biggest comeback? Biggest comeback. 17 is my biggest comeback. And 17 of us 19 धा पयलीं. Because it was a by-election. Correct. It was by-election only in 2 constituencies, Shiroda and Pendle. So both of us we won. तो तुजो फ्रेंड आसलो. हांव जिखलो, कळ्ळें न्ही. 2019 by-electionाक हांव जिखलो. So that was a big setback. I'm sorry, comeback. Big comeback. Learning experience also? Oh, you were well aware about all this. You see, single election जेन्ना आसता तेन्ना तें कशें जिखपाचें, तेन्ना प्रेशर चड आसता, टेंशन चड आसता. Because all your anti-powers are also focusing on one single seat. कळ्ळें न्ही. आनी त्या मुळे तुका स्ट्रेटजी वेगळी आसची पडटा, तुजो रॅपो जाय पडटा. आनी एक म्हणल्यार कशें आसा, तुजें लोकांचें आनी तुजें बरेपण आसलें जर जायत, then it is whether it is a by-election or general election, you get through. What has been the biggest thing that you feel बाबा हें आपणें केलें वो करपाक जाय? See, one this is a beautiful question. एक गजाल म्हटल्यार म्हाजे सहकार डिपार्टमेंट येयलें, कॉपरेशनांत हांवें एक बोल्ड डिसिजन घेतलें. जेन्ना म्हज्या लक्षांत येयलें की कॉपरेटीव सोसायटी जी आहा, क्रेडीट सोसायटी जी आहा पळय त्यो सगळ्यो 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 सुद्दां घेताले इंट्रस्ट. हांवें सगळ्याक बंधन घातलें आनी पासड सर्कुलर सेईंग दॅट यू शूड बी ओन्ली एंड ओन्ली 13%. 13%च्या वयर जूर चार्ज करपाक जायना. आनी खुबशे सोसायटी आहा तेणी मान्य केलें आनी ते आतां प्रॅक्टीस करतात. एक सेकेंडली म्हज्या लक्षांत जेन्ना येयलें की लोक रीण काडटात आनी पयशे भरपाक फाटीं फुडें जातात. गोंयकार मनीस पयशे चुकयना, रीण चुकयना, पूण जें रेगुलरली भरपाक जाय तें भरपाक सोडून 4 म्हयन्यांनी, 8 म्हयन्यांनी, 12 म्हयन्यांनी भरपाक वयता. आनी तो मेरेन तुजें मागीर लिमिटाचे भायर गेल्लें आसता, तुज्या हेजे अधिकाराचे भायर गेल्लें आसता. आनी मागीर तूं चेक दिता, तो चेक मागीर मॅनेजर आहा ते 10,000चो चेक भरपाचो सोडून ते 10 लाख बरयता किंवा 5 लाख बरयता, 3 लाख बरयता. तेणें 10,000 भरपाक जायना, तो 3 लाख कशें भरतलो? आनी त्यामुळे मागीर चेक बाउन्स केसस, आनी चेक बाउन्स केसस मागीर ती कोर्टान वयचें पडलो, आदोगाद फारीक करचें पडलें. आनी कोर्टान वयचें पडलें म्हणटकीर कोर्टान समजा चुकलें, 1 खेपे 2 खेपे चुकलें जर जायत मागीर जुईजान गुन्यांव ना, जुईज काटा बेरोड दिता. सो म्हाका लक्षांत येयलें की दर म्हयन्याक 3-4 एरेस्ट आनी डिटेन्शन, नॉट ओन्ली एरेस्ट बट डिटेन्शन जाता म्हणून. सो तेजी चिंतप करून फायनली आय केम विथ द डिसिजन की 2025 जानेवारीच्यान कोणी कितलेंय लोन काडूं ह्या बँकांनी, क्रेडीट सोसायटी बँकांनी, ताजो NPA जावपाक जायना. NPA जालो जर जायत जाल्यार मॅनेजर आनी कमिटी रिस्पॉन्सिबल. हांवें मागीर कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंटाक सेल केला सेपरेट NPA सेल, जस्ट टू मॉनिटर ऑल दीस ब्रँचेस. आमचे जवळ जवळ 180 ते 200 बँका आसात. हे 200 बँका कडेन तेंगेलो सारको मंथली रिपोर्ट घेवपाचो की कितली इन्स्टॉलमेंट घेवपाचे उरल्यात, कितल्या लोनाचेर उरल्यात. आनी ते भशेन आतां म्हाका सांगपाक खुशालकाय जाता की 2025 जानेवारी धरून ते 2026 जानेवारी म्हणजे 13 म्हयन्याक आमचे NPA ना. इट इज निग्लिजिबल, जस्ट 1%. 1%. जस्ट 1% NPA ह्या अकाउंटाचेर ड्युरींग दीस पिरियड जी लोनां दिल्लीं. आनी तेजी म्हायती दिता मुखार 70,000 सुमार लोकांनी लोन घेतलें, 9,000 crores ह्या सगळ्या बँकांतल्यान. आनी एवरीथींग इज व्हेरी प्रॉम्प्टली पेड बॅक. One more if you go to see is that सुभाष शिरोडकर हो एक असो मनीस आसा जे एका टायमार जे एड्युकेशन स्टार्ट केल्लें तेन्ना इट वॉज नॉट सो इजी. आतां कोणूय करीत. सो हाव इट वॉज दॅट टायम? आतां सुद्दां कोणीय करीत जायनात हे.
तितली इजी आसना. यू हॅव टू हॅव द एडवेंचरस मायंड सेट. तेन्ना कशें आशिल्लें आनी आतां कशें? सी दॅट टायम इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट न्ही. इट वॉज नॉट दॅट इजी. आनी शिरोड्या गांवांत वयल्यान कितले पयस आशिल्ले? ते ओन्ली वन एडवांटेज दॅट आय गॉट प्लॉट ऑफ लँड फ्रॉम कोमुंदात. आं तोच जर विकते घेवन हांव कॉलेज बांदपाक म्हटलें जाल्यार जावचें नाशिल्लें. सो आय एम ऑलवेज ऑब्लायज टू द गिफ्ट डीड गिवन बाय कोमुंदात. तेणी हो जागो दिल्लो आनी म्हणून म्हज्यान मागीर ती होमिओपॅथीक कॉलेज, इंजिनियरींग कॉलेज, डॅफरी स्कूल, तुजें सिम्बॉयसीस, हायर सेकंडरी हांवें जरी पयलीं सुरू केल्लें तें भाड्यान चलतालें. आतां कितें जालां ह्या जाग्यार भितर इट हॅज बिकम ए परमनंट एसेट. वाय एड्युकेशन? दुसऱ्या बच्च्या भशेन वाय नॉट अदर हितून वाय एड्युकेशन यू ऑल्सो थॉट? ना एज्युकेशन आय थॉट बिकॉज आय वॉज अ टीचर. आनी रायट फ्रॉम 9th of June 1971 आय लायक द सब्जेक्ट. I like the profession. I also like the children, small children. ल्हान भुरगीं, ज्या भुरग्यां भितर फुडार आसा, ज्या भुरग्यां भितर गांवचो फुडार आसा, फॅमिलीचो फुडार आसा. यू सी इट इज नॉट दॅट्स वाय इट इज कॉल्ड नोबल प्रोफेशन. टिचराचें प्रोफेशनाक नोबल प्रोफेशन एकूच प्रोफेशन आसा विच इज कॉल्ड नोबल प्रोफेशन. So your experience has been double by giving your experience to others. Yeah, right. Very much. I have gone so rich by sharing my experience, my knowledge, my wisdom, my passion for education. By sharing it to others, I become quite rich. Another subject is your cooperative societies, cooperative banks. Correct. And all. How that has been? No, that also quite good. पण झालं कितें मध्यंतरी in between एक थोडी वर्सां अशें जालें की कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट वॉज ऑलमोस्ट आउटसोर्स्ड. ताजें ऑडिट बाकीच्या प्रायवेट लोकांनी करपाचें, ताजें इन्स्पेक्शन प्रायवेट लोकांनी करपाचें. कळ्ळें न्ही. आमचो डिपार्टमेंटाचो तेजेर जबर कंट्रोल ना जालो. आनी एज अ रिजल्ट ऑफ दॅट सी युअर म्हापसा अर्बन बँक कोलॅप्स, युअर मडगांव अर्बन बँक कोलॅप्स, युअर महिला मार्शल आहा ती कोलॅप्स जाली, सिटीजन बँक आहा पळय आमची विजनरी ती कोलॅप्स जाली, अष्टगंधा म्हणटा ती बँक कोलॅप्स जाली. बिकॉज सी दॅर वॉज लॅकुना, दॅर वॉज अ शॉर्टेज ऑफ आय वूड से proper inspection. These were the lapses on the part of department. Had we remained very rigid and strict and vigilant, I tell you this would not have occurred. Now तुझ्या तातीन आसा. You have taken some bold decisions. I am trying to control lot many things. अजून कितें जाता लक्षात घ्या, शेवटी पयशे ते पयशे. पयशा कडेन कोण खंयच्या पद्दतीन गफलत करीत कोण सांगू शकना. कळ्ळें न्ही. सो वी हॅव टू बी मोर कॉशियस. फॉर्च्युनेटली अवर डिपार्टमेंट इज वेल इक्विप्ड. आमचे जवळ जवळ 200 स्टाफ आसा. सिनियर ऑडिटर, ज्युनियर ऑडिटर, देन युअर COs, AR. आनी त्यामुळे ते विजिलंट रावन हें काम करपाक जाय. In the last so many years, various positions you have held, may it be in political, education. Which are the challenging ones? So definitely education is the most challenging. Second one is, I would say, your water resource is also very challenging. आता जे हात उकोडेन. Very challenging. फॉर्च्युनेटली मुगेले 200 इंजिनियर आहा पळय न्ही, तेणी बरें काम केलां. आमी बी सारके वीकली एवरी वीक मिटींग घेतालो तेंची आनी तांकां गायडन्स, मोटिवेशन, सजेशन्स हें सगळें दितालो. आनी ते वरवीं WRD डिपार्टमेंट हॅज कॉन्ट्रिब्युटेड व्हेरी सिग्निफिकंटली. बरे पद्दतीन जालां. हांव म्हज्या डिपार्टमेंटा म्हणून सांगना, पूण फाटले इतले 20 वर्सांक जें जावन आशिल्लें तें काम ह्या 4 वर्सांक आमच्या WRD डिपार्टमेंटान केलां. You also spoke in the हें म्हणपाक कारण कितें आसा जाल्यार 2024 आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन आमकां सगळ्यांकच सांगलें, फूल कॅबिनेटी, की 2047 तुमकां जें कितें जाय, पावर, वॉटर, रोड्स, इन्फ्रास्ट्रक्चर, एज्युकेशन, हें सगळ्या संबंदीत चिंताय अँड प्रिपेर ए प्लान अँड गेट इट इम्प्लिमेंटेड. तेणें म्हणून प्लान काड आपल्या धाडून सांगूं ना. प्लॅन इट अँड गेट इट एक्झिक्युटेड. सपोर्ट फ्रॉम सेंटर यू विल गेट. सो हें जें आसा पळय न्ही तें ब्रह्मवाक्य जालें म्हाका. So your आनी अकॉर्डिंगली मागीर आमी प्लॅनिंग करून आज तुमकां सांगता हांव एट दीस स्टेज म्हणजे 2026 मे मेरेन आमी 300 मिनिमम 300 ml उदक ट्रिटमेंट करून दिवपाक शकतले. फक्त ट्रिटमेंट करपाचें काम आसा तें म्हजे कडेन ना. म्हजो कलीग जो आहा पळय न्ही सुभाष फळदेसाय तेजे कडेन आसा. पूण तेजेय बीन काही प्रोजेक्ट चलतात. ते कंप्लीट मे पर्यंत जाले जर जायत जाल्यार मे पर्यंत तो म्हजे दिसपान आनीक 150-200 ml उदक तयार करपाक शकतलो. सो आमी लक्षांत घे फ्रॉम स्वातंत्र्य जालां पयलीं तेन्ना 1 ml उदक ओपा साकून पणजे वयतालें
आयच्या घडयेक ओपा आनी सालावली आनी बाकी कडल्यान धरून टोटली 900 ml उदक वयता पिवपाक. आय एम स्पीकिंग ओन्ली ऑफ ड्रिंकींग वॉटर. 900 ml उदक आज पिवपाक लोकांक मेळटा. खूब चेंजीस करचे पडले तुमकां. आमकां आनी लक्षांत घे, आमकां आनी गरज आसा कमीत कमी आनी 200 ते 300 ml एज ऑन टुडे आयची रिक्वायरमेंट कंप्लीट करपाक आमकां आनी सादारणशे 200 सुमार ml जाय मिनिमम. यू विल बी एबल टू फुलफील दॅट ऑल्सो. ते आमच्या मिनिस्टर आनी CMान फॉर एग्जाम्पल CM हॅज इनॅग्युरेटेड or put foundation stone for 100 ml at Salavli. So that will be completed by 2027. And then उदक डायरेक्टली वास्को मेरेन येतलें, मडगांवच्या वास्को. कळ्ळें कितें? So that is one plant. Another 100 ml is coming up in Opa. So तो 100 ml and 100 ml म्हणजे 200 ml हे मेळटलें. हांवें हें लक्षांत घेवन की ट्रिटमेंट उदक करपाक जाय, लोकांक उदक पिवपाक दिवपाक जाय. 900 plus another 100 or 100 200 or 100 300 ml उदक आमी दिवपाक जाय. हें लक्षांत घेवन आमी वॉटर कन्जर्वेशन जें आसा पळय न्ही तें सुरू केल्लें आसा. करेक्ट. सो साळ बॅरेज जें आसा थंय आमकां उदक मेळटलें न्हंयचें जाता तितलें. आमकां कुशावती न्हंयचेर उदक मेळटलें आनी आमकां आमी 100 सुमार बंधारे बांदले. कळ्ळें न्ही? 100 न्यू बंधार आसा. हे 100 न्यू बंधार तातूंतल्यान आमकां उदक खूब मेळटलें. तुम्ही एक कॉन्सेप्टूय स्टार्ट केलेलो की 100 स्मॉल कांदा हें करपाक फॉर वॉटर कंजम्पशन सेव करपाक. करेक्ट. हाऊ इट हॅज बीन गोईंग. इट इज गोईंग ऑन वेल. आय थिंक बाय 2026 मे हे येत्या मे म्हयन्याक आमगे 100 बंधारा कंप्लीट जातले. म्हणजे सगळे पयलीं जे 374 आशिल्ले तितून भितर आमी आनीक 100 एड करून 500 आंकडो करतले. 500 बंधाराज ऑल ओवर गोवा. That much, how much water will be saved? It will give in, I would say, hundreds of in Cumex or in MLA. So गरमेच्या तेंपान गोंयान आनी उदकाची प्रॉब्लमूय जावची ना. प्रोवायडेड लक्षांत घे. आमकां तितलेंच तुका ट्रिटमेंट करपाचे प्लांट आसा तेजेर नेटवर्क करपाक जाय. सो तुज्या सायडीच्यान तुका कितें गोंयकारांक खातीर करूंक जाय तें तुवें चिंतून दवरलें रेडी करून दवरलेलें आसा. आमकां तुका इरिगेशनाक उदक कमी पडचें ना. कमी पडचें ना. इवन फाल्यां तुका दोडामार्गा जो कॅनल येता महाराष्ट्रांतल्यान तो समजा ब्रीज जालो, तुटलो, फुटलो, कितेंय जालें जाल्यार सुद्दां आमकां उदकाक त्रास जावचे ना. नॉर्थ गोवा हे पद्दतीन तयारी केल्ली आसा. आनी डिपार्टमेंटांतल्यान तुमी एक बरो कॉन्सेप्ट फाटल्या दिसांनी सांगलेलो म्हणटा पळय तो शेतांक लागून तुमी हें करता तेजेर हाऊ इट हॅज बीन. आतां मेन म्हणजे सेकंड फेज. हे पयली फेज जालें आमची स्टोरेज ऑफ वॉटर टू इम्प्रूव and to develop more storage of water. आतां आमकां सेकंड स्टेज आमकां गव्हर्मेंटाक सेंट्रल गव्हर्मेंटाकडल्यान एसिस्टंट मेळपाचें आसा आनी आमचे लोकल गव्हर्मेंटाचें डॉक्टर प्रमोद सावंतान केन्नाच ना म्हणून ना. इरिगेशनाक जितले म्हणून प्रोजेक्ट वयले सगळे प्रोजेक्ट ताणें वय म्हणून मान्य केल्ले आसा, एप्रूव केल्ले आसा. आतां आमकां सेकंड फेज वी आर ट्रायंग टू गो विथ अ ड्रीप इरिगेशन एडवान्स टेक्नॉलॉजी उजार करपाची इरिगेशनाक जेणे करून उदकाची वेस्टेज ही कमी जातली. फॉर एग्जाम्पल आतां मरे आमचें आसा पळय न्ही तें कशें आसा कॅनलांतल्यान उदक हाफ रावंड पायप येता. ना हाफ रावंड पायप इज ओपन दीस वे. ओके. कांय ठिकाणी मोडले, कांय ठिकाणी सो तें उदक कशें बेश्टें व्हांवत वयता. म्हणून आमी आतां पायपींग सिस्टम करतात. एडवान्स हें करून टॅक्नॉलॉजी वापरून उजार करून पायपींग सिस्टम फॉर इरिगेशन जेणे करून खुबशें उदक जें पयलीं वेस्ट जातालें तें मागीर कंट्रोल जातलें. नॉर्थ आनी सावथ. नॉर्थाचो प्रोजेक्ट आमचो ऑलरेडी कितें म्हणटा अशें लॉन्च करपा आसा आमी मुखार 1 म्हयने भितर. आनीक सावथाचो प्रोजेक्ट आसा तेजी स्टडी चल्ल्या कित्याक आमकां कितली पायपलायन लागतली तुगेली क्लोज पायपलायन फूल पायप म्हणटा अशें ती कितली लागता तेजी सर्वे चल्ल्या सद्याक. मुखार 1 म्हयन्या भितर आमकां तेंय इन्फॉर्मेशन मेळटलें एंड वी आर गोईंग टू पुट अप द प्रपोजल. आमी केंद्र सरकाराक प्रपोजल धाडटले आनी एप्रूव जायना फुडें आमी नॉर्थ आनी सावथ दोनी कडेन आमकां 30% उदक आमकां सेव जातलें. 30% आज जे आमी इरिगेशनाक दिता उदक तेजें 30% उदक सेव जातलें. सो आमी म्हणूंक शकता की रॉ वॉटर पळयत जाल्यार गोंयान कमी ना. ना उदक कमी ना तशें. रॉ वॉटर उदक गोंयांत कमी ना. इतलेंच कितें आमी स्टोरेजच डेवलप करनाशिल्ली एक जालें आनी सेकंडली आमचो मिसमॅनेजमेंट खूब जाता. फॉर एग्जाम्पल आतां अशें धरया एक कवात्या उदक लावपाक जाय पायप काडल्यान ना सोडलें गडबडी उरलें रातभर चलता. आतां रातभर उदक त्या कवात्याक नाका त्या झाडाक नाका
ताका 1 लिटर 2 लिटर 3 लिटर पूण तें रातभर चालू वता म्हणजे इट्स अ वेस्ट ऑफ वॉटर. अशें समजा 5,000 लोकांनी केलें, पायप काडलें परसूं सोडलें, पायप काडलें झाडाक म्हणून सोडलें, पायपाची तुगेलें हें काडली ओपनिंग काडलें कॅनलाचें आनी शेतां लायलें उदक. आतां शेतां उदक कितलें जाय ताका सुद्दां कॅल्क्युलेशन आसता. करेक्ट. तें चडूय जालें तर जाय जाल्यार शेत बरें जायना आनी थोडेंय जाल्यार शेत बरोबर जायना, ताका सारकें त्या लिमिटान उदक घेवपाक जाय. सो अशे पद्दतीन आमी उदकशें खूब जें आमचें मिसमॅनेज जाता तें जावपाक जायना आनी म्हणून आमी तें आतां नवीन सेंट्रलायज स्कीम करता पळय न्ही ऑफ इरिगेशन, ताका ड्रीप इरिगेशन वगैरे कितें म्हणटात आमी तें आमी करपाक पळयतात. तर तें जालें म्हणटा आमकां उदक खूब सेव जातलें. You had also spoken about water conservation, especially when you talk about buildings and all. या ती स्कीम आमची चालू आसा आनी काही ठिकाणी ते केल्ली आसा. पर्टिक्युलरली एक 4-5 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी स्कूल बिल्डिंग्स जे आहा पळय न्ही तेजे वयलें उदक जें आहा पळय न्ही तें उदक स्टोर करपाचें हें जाल्लें आसा, म्हणजे वेवस्था केल्ली आसा. Various cooperative societies बस तुम्ही रिफॉर्म्स खूब हाडपाक प्रयत्न केलेले आसा. हाडले. सी मेन म्हणजे कशें आसा, आमचे सेंट्रल सहकार मंत्री आहा पळय न्ही अमित शहाजी ते स्वताक पयलीं सामकें तेतून इंट्रस्टेड आनी म्हणून ते सहकार मंत्री जाल्ले आसा. आनी तेणी भारत देशाचो सहकार कायदो आसा तो बदलला, तातूंत नवीन नवीन गजाली हाडल्यात आनी आमकां सगळ्या राज्यांक स्टेटींक आमकां विनंती केल्या की तो सेंट्रलाचो एक्ट आसा तुमी फॉलोअप करून घ्या म्हणून, जाता तितले बेगीन करचो पडटो पूण जाता तितले बेगीन करा म्हटलं. आमी ऑलरेडी हांगा एप्रूव केलो. आमी ऑन द लायन्स ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट जी कितें पॉलिसी करपाक जाय, जे कितें कायदे करपाक ते आमी केल्ले आसा. From the time since you have taken over in this term of the government, 4.5 years, how has been the support for you from the Chief Minister as a head of the state? ना सी नॉट ओन्ली चीफ मिनिस्टर पूण ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्र्यान सगळो सपोर्ट दिल्लो आसा. कसलेच ताका तेणी अडचण करून दाखोवना, फायनान्शियल अडचण दाखोवना आनीक लिगल किंवा टॅक्निकल सुद्दां दाखोवना, डिफिकल्टी दाखोवना. कर म्हणून सांगला मुखार प्रोजेक्ट घेवन चल म्हटलें. इवन कॉपरेशना बाबतींत सुद्दां तीच गजाल तेणी केन्नाच फोर्सार करून बाबा हें कर तें कर केन्ना सांगूना. बाकीचे म्हजे कलिग्स आहा पळय न्ही दे ऑल्सो रिस्पेक्ट आनी दे ऑल्सो कॉपरेट अलॉट. म्हणजे सगळे जे कलीग आसात पळय न्ही ते सगळे कलिग्स बरे पद्दतीन काम करून घेतात. आणि लायक यू हॅव सेड द होम मिनिस्टर जो एज ए मिनिस्टर आसा, हाव हॅज बीन द सपोर्ट ऑफ द सेंटर when you have to get funds for your department? Center is quite good. Center is quite good. सेंटर आपले पद्दतीने आमकां पयशे सँक्शन करता आनी जेन्ना जेन्ना गरज आसा तेन्ना आमी नाबार्ड बँके कडल्यान घेतात. करेक्ट. इनफॅक्ट आय टेल यू WRD एक डिपार्टमेंट अशें आसा जें नाबार्डा कडल्यान रेगुलरली पयशे घेता फाटल्या 3-4 वर्सां आनी ते पयशे सारके वेल युटिलायज करता. सो कोणाक बेनिफीट जाय, कोणाक कितें जाय ते एवरीथींग हॅज बीन गिवन एट अ प्रॉपर टायम एंड इट इज रीच टू देअर डोर्स. करेक्ट करेक्ट. आणि जेन्ना आमी आयज CMचे तुमच्या सरकाराचे एक सरकार तुमच्या दारी म्हणून प्रोग्रामूय आसा, तोय शिरोडेच्यान कसो गेलेलो आसा? सी सरकार तुमच्या दारी म्हणून जो प्रोग्राम आसा पळय न्ही सारकें एक वन ऑफ द ब्युटिफूल डिसिजन आय वूड से. आनी हे मुखार सारकें अशें 6 म्हयन्यांनी वर्सांतल्यान एक खेपे कमीत कमी एक खेपे वर्सांत 2 खेपे जाल्यार एकदम बरें. हांव पयर सरकार तुमच्या दारी म्हणून पयर फोंड्या प्रोग्राम CM येयलो आनी हांव सायडीन बसून आशिल्लो पळयतालो कशे पद्दतीन CM काम करता, डिसिजन घेता, लोक कसले प्रॉब्लेम घेवन येता. आनी आय टेल यू त्या दिसाक जवळ जवळ 500 वयर लोक आशिल्ले येयल्ले आपल्या प्रॉब्लेम्स घेवन. जवळ जवळ सगळे प्रॉब्लेम सेम आनी त्या दिसा तांकां रिलीफ दिले म्हटलें. आतां म्हणजे अधिकाऱ्यांक ती इंस्ट्रक्शन दिलें की हें जावपाक जाय, हें कंप्लीट कर, हें क्लियर करून घे अशें म्हणून. तर अशे पद्दतीन जावपाक जाय जेणे करून लोकांक रिलीफ मेळपाक शकता. When we talk about politics, in the last so many years, एके पार्टीन आणि फाटले 2 टर्म हितून म्हणलेल्या भशेन ए पार्टीन, हाऊ दॅट हॅज बीन डिफरन्स पळय जाल्यार कशें? देर इज अ वास्ट डिफरन्स. काँग्रेस एक तेंपार बरी वांगडात पार्टी आशिल्ली, आज ते ना. आज सी BJP पार्टी आहा पळय न्ही रायट फ्रॉम आय वूड से इवन प्रायर टू इंडिपेंडन्स ऑफ इंडिया दे वर वर्किंग इन अ व्हेरी प्लेन वे, इन अ व्हेरी सायलंट मॅनर. RSS म्हणून, विश्व हिंदू परिषद म्हणून ते काम तेंगे चालू आशिल्लें. बिकॉज ते त्या पार्टीक आनी त्या पार्टीच्या आमच्या सगळ्या सदस्यां भितर इन्क्लुडींग मी आमचे पयलीं फील अशें आसा राष्ट्र प्रथम, नंतर मागीर पार्टी आनी तिसरें मागीर आपूण. सो जेन्ना हे प्रिंसिपल तूं दीस रात याद दत्ता आनी ते इम्प्लिमेंट करपाक चयता देन ऑटोमॅटिकली सगळीं गजाल सारकी जाग्यार पडटात. हांवें खंयच्या हितून मी फर्स्ट अशें म्हटलें जर जायत जाल्यार सगळें पाडटा. तर ह्या पार्टी भितर हांवें पळयलां की राष्ट्रा बद्दल, आमच्या देशा बद्दल
सी देशा बद्दल अभिमान हो सगळ्या भितर तयार करपाक जाय. केन्ना केन्ना मनीस आपल्या स्वताच्या इंट्रस्टा खातीर हें सगळें विसरता. विसरून लायक देश आपलो न्हू अशें म्हणना तो, पूण देशा बद्दल आपली जी कितें जबाबदारी आसा, आपलें जें कितें कर्तव्य आसा तें करपाक वचना. रायट डिसिजन रायट टायम. आनी म्हणून म्हाका सांगूंक दिसता अशें, ऑफकोर्स आय वॉज इवन अर्लियर असोसिएटेड वीथ, कळ्ळें की ना. आतांच न्ही, पार्टी जॉयन जाला म्हणजेच हांव तेन्नाच्यान सारको BJP ना. आय वॉज अर्लियर ऑल्सो वर्कींग ऑन द सेम लायन्स. पूण द ओन्ली थिंग इज दॅट वॉज अ लेबल तेन्ना डिफरंट आशिल्लो. आतां BJP जॉयन जातरी फ्रॉम 2019 ओपनली सगळें काम करपाक लागला. आय टेल यू, आय रिमेंबर आय वॉज द ओन्ली MLA टू अटेंड विश्व परिशद. Those days. Though I was in Congress. विश्व हिंदू परिशदेचें तुका हांगा हें आशिल्लें कॉन्फरन्स आमच्या पंढरपूर. एंड मायसेल्फ एंड युअर श्रीपाद नाईक, श्रीपाद बाब, हे दोगूच आमी गेले थंय. You used to like their teachings. I even earlier, I may not have attended all their विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय परिषद, शाखा वगैरे I attend केलो ना जायत. पूण सी माय मायंडसेट थॉट वॉज ऑल द सेम थिंग. एक फावट दिसता बाबा एका पार्टीचो प्रेसिडेंट आशिल्लो ती आयज परिस्थिती खंय पावल्या आनी इट इज ओके बाबा तेंकां ना. म्हजी पद्दत अशी आसा गो, म्हज्या मुखार जें काम दिलां तेंच काम आनी कल्चरान घेवन वयता मुखार. म्हाका दुसऱ्या बद्दल चिंतप ना. कोणें आसूं मागीर, इवन इन माय ओन कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हज्या विरुद्ध कोण राविल्ले आनी कितें केलें म्हाका याद जायना तें. हांव म्हजें काम करीत वता. कोण हो रावलो, तो रावलो, ताणें अशें केलें, ताणें तशें केलें, खंयचो टायम पेड्यार करपाचो. थोड्याक ज्या मनशांक तुमी हे वयर काडले तेणेनूय एक फावट तुमचेर हें केलें तें घेवन बसपाचें ना. तें तुमच्या कॉन्फिडन्सूनच पळय जाल्यार तें घेवन बसप आसना. यू सी, मनशाक लायफान टायम इतलो शॉर्ट आसा आनी त्यो ह्यो गजाली कोणें अशें केलें, कोण तशें केलें, तो आशिल्लो, वो नाशिल्लो, सी इज अ वेस्ट ऑफ टायम. फॉरगिव देम म्हणटा. विसरून वचपाचें, फॉरगिव न्ही, विसरपाचें. हितून भितर ताका स्कोप दिवप ना. When you talk about 2027 elections, you must be satisfied with the way ZP results तुमकां मेळ्ळ्या पळय तशें. पीपल सी, लोक कशें आसता, खंयच्याय मतदारसंघां आसूं लोकांक काम जालें जाय. करेक्ट. लोकांक आतेसांव दिलें जाय. तूं लोकां बरोबर रावपाक जाय, लोकां भितरलोच आसपाक जाय. फॉर्च्युनेटली म्हजी फॅमिली आमी सगळेच भाव जितले आहाय ते भाव आनी भावाचे घरकान्नी सुद्दां वी आर ऑलवेज वीथ द पीपल. आमकां कितलेंय डिफिकल्टी जाल्यार कोता येता, तुका वत आसूं, पावस आसूं, थंडी आसूं, वी आर ऑलवेज वीथ पीपल बिकॉज वी लायक दॅट. कळ्ळें तुका. दीस मस्ट बी आमचें आसा पळय न्ही, म्हणजे हांव आनी म्हजे भाव जे आहा पळय न्ही, मस्ट बी थर्ड जनरेशन. कित्याक आय रिमेंबर माय अंकल वॉज अ व्हेरी कमिटेड फार्मर फॉर द कम्युनिटी. म्हजो अंकल आशिल्लो, दादाचो म्हणजे डॅडीचो भाव आशिल्लो पळय व्हडलो, वॉज टोटली कमिटेड. म्हजी माय आशिल्ली पळय न्ही, शी वॉज टोटली कमिटेड फॉर अ गूड कॉज. जरी शिक्षण नाशिल्लें तेच कमिटेड. म्हज्या मायची माय म्हणजे आजी जी म्हणटाय पळय न्ही, शमाय म्हणटा पळय, शी वॉज ऑल द मोर कमिटेड फॉर सोशल वर्क. आय रिमेंबर इन चायल्डहूड वेन आय यूज टू गो टू हर, हांव थंय वयतालो पळय तिगे थिंगा, तेन्ना चोयतालो तिका कशे पद्दतीन काम करताली ती आनी कंट्रोल करताली म्हणटा ती. इलेक्शन लागीं पावता थोडे जाण टँकर दिवंक लागले. कितें जातात, इलेक्शन लागीं पावता आतां तुमच्या हितून थोडे जाण टँकर इनॉग्रेट करूंक लागले. टँकरा स्कोप नात विशेष न्ही. आमी जेन्ना 8,000 लोकां कडेन जेन्ना पायपलायन पावयल्या, आतां लोक आतां टँकराक चिंत्ताले. हांव 20 वर्सां वयर टँकराक चिंत्तालो, आतां हांव टँकराक चिंतना. आतां हांव चिंत्ता आनी काम करतलो तें म्हटल्यार 24/7 लोकांक पायपाचें उदक दिवपाचें. लायक BJP हेज अ स्लोगन भिवपाची गरज ना. शिरोडकाराक शिरोड्यान भिवपाची गरज आसा ओ दुसऱ्यांक भिवपाची गरज आसा? आय डोंट थिंक भिवपाचें कितें करपाक जायना. आपलें काम करपाचें, लोकांक सपोर्ट केलो, लोकांक आदार दिलो. One thing we have noticed in Shiroda is that तो कोणीय खंयच्या रिलीजनाचो जावं, when it comes to Shirodkar, they doesn't see that बाबा ही पार्टी ती पार्टी, they vote for Shirodkar. Why it is like that? ना सी लक्षांत घे, हांव इरिस्पेक्टीव ऑफ वो रिलीजन तो रिलीजन, ह्या पार्टीचो त्या पार्टीचो हांव याद दवरतां. म्हाका दोळे मुखार आसता की 8,000 फॅमिलीज ऑफ शिरोडा शूड बी वेल टेकन केअर ऑफ. सगळ्यांची बरी काळजी घेवपाक जाय, सगळ्यांक बरो त्राता जमल्यापाक जाय, सगळ्यांची परिस्थिती घरची बरी आसपाक जाय. दॅट इज माय ऑलवेज टार्गेट. आय नेवर डिफरेंशिएट. एक. सेकंडली, आय ऑल्सो थिंक अबाउट गोवा ऑन द सेम लायन्स.
गोंयांत सुद्दां खंय जितली म्हजी ताकद आसा पावता ते भशेन हांव लोकांक मदत करपाक सोदतां. आनी म्हणून फाटल्या 2 असेंब्लींत तुमी आयकलें आसतलें ऑल MLA इज वेरी इन प्लेस फॉर मी, फॉर माय डिपार्टमेंट, फॉर माय स्टाफ. कित्याक हांवें तांकां इतलो फ्री हँड दिल्लो, कोणालें खंयचेंय काम कोणेंय सांगलें जर जायत तो विरोधी पार्टीचो तो हेजो पार्टीचो आमी करपाचें ना अशें. आनी तेणी अशेंय सांगलां की तूं मनीस पावता म्हण तांकां एक्झॅक्टली. मंत्री म्हणून. सी फायनली लोक तुका ज्या विश्वासान तुका रुबाब दितात किंवा आदार दितात, अधिकार दितात, तो तेंचे कडेन परत पावोवपाक जाय. वेन वी टॉक अबाउट युअर बर्थडे टुडे तितून येवया आनी जेन्ना सगळेच आयज बर्थडे म्हणल्यार सगळेच विश करता तुमकां, कितें खोस भोगता? ना आयकय ही बर्थडे म्हाका विशेष घेवपाक लागून करना. ना पण कोणी येता बिकॉज इट इज युअर बर्थडे. आयकय सांगता न्ही. यू सी दीस बर्थडेच्या निमित्यान आमी फाटल्या 7-8 वर्सां प्रायड ऑफ शिरोडा म्हणून कन्सेप्ट घेवन काम करता. करेक्ट. प्रायड ऑफ शिरोडा. आतां वॉट इज प्रायड ऑफ शिरोडा? की शिरोडेचे जे प्रॉमिनंट लोक जे आसा पळय न्ही, शिकपाचे आपल्या गिन्यानाचेर वयर सरल्यात आनी आतां आपल्या भुरग्यांक सुद्दां गिन्यानाचेर वयर काडपाक चोयतात किंवा आपल्या सोशल कॉजान कामान गांवां भितर बरेपण हाडपाक चोयतात. म्हणजे बरो शेतकऱ्यांचो ग्रूप आमचे कडेन सादारणशे 6-7 कडेन शेत रोयतात खाजनांतलें. ह्या 7 कडेन सगळ्यान बरो ग्रूप खंयचो म्हणजे हो थॉट जो आहा पळय न्ही तो सगळ्या कडेन वचपाक जाय. आनी म्हणून मागीर एक शेतकऱ्यांचो ग्रूप त्याचो सन्मान प्रायड इज अ प्रायड ऑफ शिरोडा. मागीर तुजे बरे सेल्फ हेल्प ग्रूप आमचे कडेन 250 सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात. तेंच आयकलां आमी. तितूंतलो बेस्ट ग्रूप बोरये, बेस्ट ग्रूप शिरोडा, बेस्ट ग्रूप तुका निरंकाल, पंचवाडी अशें काडपाचें. आमचे भितर आतां आमी खुबशे लोक गव्हर्मेंट सर्वंट आसाय, बरे पयलीं लागलेले आसात, आतांय लागल्यात. तितूंतल्यान बाबा कोण खंय पावलो. फॉर एग्जाम्पल आयचो PWD रोड्स चीफ इंजिनियर आहा पळय न्ही, दॅट बॉय ऑर पर्सन इज फ्रॉम शिरोडा पंचवाडी. कामत जो आहा पळय न्ही तो कामत आज रोड्साचो चीफ इंजिनियर म्हणून आसा, इज फ्रॉम पंचवाडी. तुमच्या सावथाक जो आज SC आसा सुप्रिटेंडंट इंजिनियर फॉर पॉवर सप्लाय डिपार्टमेंट इज माय वन स्टुडंट आनी ही इज फ्रॉम निरंकाल. राजीव सामंत इज द बॉय फ्रॉम निरंकाल. कळ्ळें? सो तुमचे अचिवमेंट्स तेंकडच्यान ब्रिंगींग टू द कंट्री स्टेट म्हणलेल्या भशेन. सो ह्या लोकांचो सन्मान करपाचो आनी आमचे बाकीचे तरणाटे जे आसात अपकमींग जनरेशन तांकां लक्षांत घेवचें दॅट दीस इज द प्रायड ऑफ शिरोडा. हें शिरोडीचें मोठेपण. हेना तो एक अचिवमेंट म्हणटा तो वुमन सेल्फ हेल्प ग्रूप बिकॉज इतले वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स दवरप नॉट सो इझी. ना आमी हाव आर यू एबल तें सांगता न्ही. माय सेल्फ माय डॉटर पर्टिक्युलरली डॉक्टर गौरी आहा पळय न्ही तें सारकें तातूंत इनवॉल्व आसा. ते दीस रात तेणी येवन आपल्या जॉब सोडलो. शी वॉज वर्कींग इन होमिओपॅथी कॉलेज. तें सोडलें ताणें एक वर्स पयलीं बिकॉज शी वॉन्ट्स टू टेक अप दॅट एक्टिविटी एज अ सोशल कॉज. तेच्याक जेवण खाण पयशे खंय मेळटा आनी तशें आमकां घरांत कमी ना आमी जेवपाक आतां. सो शी इज ओके. After 2027, no doubt your result will be high, what you expected more than that. So what are your next expectations as far as your political life and what you want to do? मदीं हांव 10 वर्सां नाशिल्लो पूण आय नेवर गेव अप माय सोशल वर्क, माय एज्युकेशन वर्क, माय सोशल वर्क. आय नेवर गेव अप. दॅट वॉज कंटिन्यू. सो एज लॉंग एज आय ब्रीथ nicely and properly, this work will continue. My contribution for sports, my contribution for art and culture. आता आज आमचे कडेन हांगसर 40 चली भुरगीं शिकतात भरतनाट्यम. 40 एंड जस्ट शिकली म्हूण जायना, दे वील गेट द डिग्री ऑफ भरतनाट्यम कॉलेज युनिवर्सिटी. आज आमचे कडेन 31 भुरगे आसाय. दोज आर ग्रॅज्युएट. ते ग्रॅज्युएट जाल्यात. ते ग्रॅज्युएट डिग्री तांगेली विशारद इन गायन, क्लासिकल, तबला, हार्मोनियम. सो मेनी फिल्ड्स सर. कशें जाता तुका? मनाची भावना आसपाक जाय. मना ताकद येत मागीर काम करपाक. आनी आय टेल यू वी हॅव गॉट अ टीम, वेरी स्ट्रॉंग टीम. आमी 100-200 लोक सुमार आहा पळय न्ही, म्हाजें म्हटल्यार आतां 100-150-200 काम करतात. फक्त सांगपाचें हें अमकें अमकें जावपाक जाय. दे डू इट. Anything more that you would like to do for Shiroda? Yeah, of course, more in the sense I have to take more care of employment भुरग्यांक. प्रायवेट सेक्टर, गव्हर्मेंट सेक्टर. आतां गव्हर्मेंट सेक्टरान वन गुड थिंग हॅज कम आनी ते म्हटल्यार प्युअरली बाय मेरीट. यो GPSC आनी स्टाफ सिलेक्शन. हे दोनूय माध्यमांतल्यान आमकां भुरग्यांक जॉब आनी ऑफकोर्स
भुरगे जर प्रोफेशनल जाले जर जायत सपोज अशें धरया आमकां 400 भुरगे आमचे मॅट्रिकेक बसताय 400तले 200 भुरगे किंवा 300 भुरगे सायन्सीक गेले दॅट इज माय टार्गेट 400तल्यान 200 ते 300 भुरगे सायन्सीक वचपाक जाय विथ मॅथ्स हे सायन्सीक गेले न्ही देन दे वील स्टडी इंजिनियरींग खंय शिको मागीर JEC वचोनी वेर्णा वचोनी मडगांव वचोनी नाल्यार शिरोड येवनी दे वील बिकम इंजिनियर्स वन्स दे आर इंजिनियर्स दे आर टेकन अप बाय मल्टीनॅशनल कंपनीज तुगे यू गेट रिलीफ ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट कळ्ळें तुका म्हणजे माय इंटेंशन कॅल्क्युलेशन इज दॅट की चडांत चड भुरगे आमगेले सायन्स वचपाक जाय सायन्सींतल्यान ते इंजिनियरिंगाक वचपाक जाय आतां नवीन नवीन फिल्ड येता इंजिनियरिंगची IT कंप्युटर डाटा सायन्स AI मेडिकल इंजिनियरींग तुका एग्रीकल्चर इंजिनियरींग आतां हर एक क्षेत्रा भितर इंजिनियरींग म्हणटात कळ्ळें फूड प्रोसेसींग इंजिनियरींग आतां इंजिनियरींग जें आहा पळय न्ही तें अशें लिमिटेड उरना पयलीं सारकें बिल्डींग बांदपाचें सिवील करपाचें आनी बिल्डींग बांदपाचें मेकॅनिकल पंप घेवपाचो ओपन करून रिपेर करपाचो तसलेंच उरना नाव एवरी सेक्टर इट इज देर इज इंजिनियरींग. So as we come to the end of the interview, what is the last thing that you would like to tell the state of Goa, and especially those who really I mean great achievement? See, first of all, which is my, I would say, golden principle of life is education. So हर एक कुटुंबातल्या भुरग्यांक बरें क्वालिटी एज्युकेशन शिक्षण घेवन आनी तेंय बीन टेक्नॉलॉजी. आय एम अ प्रमोटर ऑफ सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी. सो सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी ह्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांनी डिग्री कोर्स आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन बेश्टें तें टॅक्निकल म्हणना फुडें ITI केली डिप्लोमा घेतलो नो द स्टुडंट्स हॅव टू गो फॉर डिग्री कोर्स वॉट एवर कॉलेज दे वॉन्ट आनी ती बीन वेगवेगळ्या फिल्डाक युअर आय वील नेवर स्पीक ऑफ युअर सिवील एंड इलेक्ट्रिकल वन हेज टू गो इन युअर IT कंप्युटर डाटा सायन्स देन युअर AI अशी वेगवेगळी फिल्ड आहा पळय न्ही तें वचपाक जाय आनी तितूंत आमचे भुरगे गोंयकार जे भुरगे पळय न्ही तेणी टार्गेट दवरपाक जाय दॅट सम ऑफ अस वील बी इन ISRO सम ऑफ अस वी मे गो टू NASA इट्स नॉट डिफिकल्ट सम ऑफ अस वी मे गो टू DRDO सम ऑफ अस वी विल गो टू सम अदर establishment national level establishment international establishment other day I came across one boy he is working in World Bank कळ्ळें ना म्हणजे हे पद्दती आमच्या भुरग्यांनी गोंयच्या भुरग्यांनी हांव ऑफकोर्स आय वील ऑल्सो से शिरोडा बॉयज एंड गर्ल्स बट गोंयच्या भुरग्यांनी ते पद्दतीन आमचे हें टार्गेट दवरपाक जाय सम ऑफ अवर बॉयज शूड गो इवन आर्मी डिफेन्साक आतां वयर हाय पोजिशन्स करेक्ट आतां तें तशें भिवन रावन हांव गोंयाक रावतलो गोंयाक रावत जावचें ना न्ही जावचें ना आमचे एअर फोर्स डिफेन्स नेवी मागीर तुगेले आर्मी हे 2-4 फिल्ड आमचे आसात पळय न्ही भुरग्यांक वचपाक जाय इट इज नॉट ओन्ली जस्ट गोईंग एंड स्टँडींग एट द बॉर्डर यू कॅन गो टू हायर पोजिशन्स वीच गिव यू ऑल सॉर्ट्स ऑफ रिस्पेक्ट एंड स्टेटस. So आयच्या दिसा देखून you are giving some good examples to our students especially who in education. That is nice thing to hear from you. And hope secondly, as far as I tell you, as far as whatever responsibility, you may be working as a GDP, you may be working as a sarpanch, you may be working as an MLA or minister for that matter. You have to contribute your might for the betterment of Goa. For मुद्दाम वयता आसतना 20 मार मुगे कॅम्पसा कडल्यान सारकें साईबाबा देवळा कडेन मेरेन तुका रस्त्यार प्लास्टीक मेळटा ना पळयलें हांवें तयार आसतना बिकॉज एवरी मंथ एंड 28, 29 आणि 30 3 दिसांक वी टेक अप द ड्रायव्ह ऑफ क्लिननेस. 3 दीस सारक्या टॉपकला कडल्यान धरून ते हे मेरेन हांगा मेरेन खंय कामाक्षी देवळा कडेन मेरेन आमी क्लीन करतात सामकें फूल एरिया 3 दीस लेबर वर्क कॉन्ट्रॅक्टर लेबर वर्क आमी ह्या दुसऱ्यान काम करनात. प्लास्टीक तुका 10 मिनटाचें दिसतलें पूण रस्त्याच्या सायडीन 1 मिटरा भितर प्लास्टीक दिसचें ना. सो इट लायक्स आय हॅव टू सेट एन एक्झाम्पल टू अदर्स फर्स्ट. नाव वी आर गोईंग टू टेक अप बेतोडा रोड अप टू पंचायत फुडली समनाच्यान आमी तुगेले जंक्शना कडल्यान बेतोड्या जंक्शना कडल्यान ते बेतोड्या पंचायती कडेन रस्तो निगूत करताले. आनी आय टेल यू दॅट इज सिंपल लॉजीक. एकदां तुवें निगूत केलें लोकांक जाणीव जाता आनी लोक मागीर तो घाण करनात. Anyway, from your busy schedule, sir, thank you very much for giving us so much time. Thank you.